बरोबर विरेश बोरकर हा MLA सांत आंद्रेचो आणि हांगासर सद्याक हो इश्यू जाल्लो आहा ह्या ब्रिजाक लागून. हो ब्रिज तुमी पळयता, ब्रिज टू नोवेर, दोंगरे वयलो मांदूरचो ब्रिज टू नोवेर. आणि आतां तरी हिंगा एक इश्यू जाला म्हणटा पळय तो हेजे प्लॅटफॉर्म आहा. आतां आमी तुमकां प्लॅटफॉर्म दाखयता. हे प्लॅटफॉर्म आहा एंडाक, हिंगा एंड जाता ब्रिज. खूंय वयता तो खबर ना, झाडांनी हे प्लॅटफॉर्म आहा हिंगा. आनी सद्याक तरी तेजो हें आहा पळय प्लॅटफॉर्म आहा तें हें सकयल देंवलेलें आहा, नेमता हें पळय हिंगा सारकें सकयल देंवलेलें आहा. आनी हिंगा एक भंय निर्माण जालेलो आहा की हें प्लॅटफॉर्म कोलॅप्स जावंक शकता म्हणून. आमच्या बरोबर आतां MLA आहा. MLA बोरकार, तुमी आतां हें हो ब्रिजाचें कॉन्ट्रोवर्सी बरोबर कॉन्ट्रोवर्सी जाता. ही सेकंड कॉन्ट्रोवर्सी आतां हेजी. पयलें सद्याक ते ब्रिज कित्याक लागून बांदला तो तेजो उपयोग सद्याक तरी जायना आनी आतां हें प्लॅटफॉर्म कोलॅप्स जाता. तर तुमचें तेजेर हें कितें आहा, ऑब्जर्वेशन कितें आहा? पयलू म्हणजे जेन्ना हांव पयलूच निवडून येयलो तेन्ना हो ब्रिजाचे पळोवणी करपाक येयलो. मीन्स कित्याक लागून हो ब्रिज बांदले कांय कळनासलें, कित्याक 2000 ऑलमोस्ट धांतल्यान हें सुरवात जाल्लें. आनी जेन्ना जो आदलो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा GSIDCचो चॅरमॅन आसलो तेन्ना हो प्रपोज केलो ब्रिज ते सायडीच्यान हे सायडीन म्हणून. आतां ते सायडीच्यान हे सायडीन ताका पयलू म्हणजे जेन्ना ब्रिज बांदलोलो स्टार्टींग तेन्ना ताका कनेक्टींग रोड नासलो, अप्रोच रोड नासलो, दोनूय सायडीच्यान कांयच नासलें. सो तें जालें. मागीर सेकंड टायम म्हणल्यार आतां गेले त्या टायमाक ताणें कितें केलें की दोनूय सायडीच्यान कनेक्ट करपाक लागून ताणें हें केलें, मीन्स रोड एक्सेस हें केलो. आतां हे सायडीच्यान तुमी पळयता आसतला हांगा कनेक्शन कांय ना, हांगा डेड एंड आसा. तुमी सायडीच्यान सगळ्याक पळयता की हांगा बॅरिकेड घातल्या. आतां हो बॅरिकेड घातला हें ताका हें दिलां म्हणल्यार पयलू स्टार्टींग हो जो इतलो पर्यंतूच बीच उरलो दोनूय सायडीच्यान असो बॉक्स शेप टायप आसता पळय तसो तुका ब्रिज आसलो. आनी हो ब्रिज आयज तुमी पळयता आसतलो. आमी पयलीं येवन पासून पळयलें तेन्ना पासून आमी सांगलेलें की हें आमी विधानसभेन विचारतले, हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन मागतले आनी आमी ते लेटरूय केल्लें आसा. आमी तांकां मागलेलें आसा. मात GSIDC जावं CMान म्हणल्यार मेन कितें आसा आतां सद्याक तरी GSIDCचो जो अध्यक्ष आसा तो CM आसा आनी CMान हेजेर दखल घेवपाक जाल्ली. आमी विधानसभेन पासून हेजेर विचारलें CMाक, म्हणजे हेच्या पयलीं विचारलें, ह्या पासून ह्या मॉन्सून सेशनान पासून विचारलें की बाबा हो ब्रिज आसा तरी कित्याक तरी बांदला. आनी तुमी पळयता आसतलो येदो व्हडलो ब्रिज बांदला. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट मोर दॅन 20 CRसाचें टोटल काम केलां हेजेर. आनी इतलें काम करून पासून आजून पर्यंत CM म्हटल्यार नॉर्मली कितें जाता CM पयलूच इनॉग्रेट करपाक फुडें सरता. हो आजून पर्यंत हांगा इनॉग्रेट करूंक कित्याक येवना ताका पासून खबर आसा. तेजोच जो पयलूचो आमदार आसलो तेणें हांगा कशे घोटाळे केल्ले आसा आनी कशें म्हणल्यार पयलू टायमार GSIDC टायमार कशें ताणें हो ब्रिज हाडपाक सोदलो आनी ब्रिज हाडले नंतर कांयच जावना. हांव सांगपाक सोदता की कितलेशे जाणांचे लँड एक्विजिशन जाल्ली, कितले जाणांची शेतकारांची जागे गेले हांगा. तांकां पासून जो जाग्याचो पयसो आसलो तो आतां मेळिल्लो आसा. आतां म्हणल्यार ऑलमोस्ट तांकां 13 वर्सां सुमार लागली जो लँड एक्विजिशन प्रोसिजर कंप्लीट जावन तांकां पेमेंट येवपाक. तो पासून पयसो मेळनासलो. आतां तांचो तो पयसो क्लियर जाल्लो आसा. सो ही परिस्थिती म्हणल्यार पयलू गोंय बाबा कडल्यान थंयच्यान एक ब्रिज आसलो, कल्वर्ट आसलो, तो ब्रिज क्रॉस जावन शेतांनी वचपाक आसलो. आनी आतां कितें जालां हो त्या टायमार तेंच्यांनी हें केलो. आतां हांव नकळो तो हरशी रिपेर केल्लो नाल्यार थंयचे थंय जावपाक शकतालें काम शेतकारांक क्रॉस करपाक. म्हणजे ते समज ते शेतकारांक लागून जाल्यार तो ब्रिज जो पळय थिंगा आहा तो पयलींचो ब्रिज पांय वाटेन वयतालो पळय तो ब्रिज उपकारतालो. समज तर तो रिपेर केलो नाल्यार तोच उपकारतालो. हो नेवा बांदपाची गरज नासली. हो टोटल सेपरेट प्रपोजल कसो केल्लो. आतां तेन्ना खूब जाण म्हणटाले की हांगांतल्यान आमी खंय मडकय वचपाक लागून करता, आनी खंय वचपाक लागून करता. खूब जाण आमकां ते विचार करताले. पण जेन्ना आमी GSIDC विचारले, जेन्ना CMाक पासून आमी प्रश्न विचारले, कोणा कडेन आन्सर ना. वेर हो ब्रिज वयता तरी खंय, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आजून पर्यंत हेजो आन्सर मेळना. कितें आसा जेन्ना तुमी कितें बांदता आतां इतलो टॅक्स पेयराचो मनी आमी वेस्ट करता, हो पयसो वेस्ट हांव म्हणूंक शकता. कित्याक पयसो खंय वयता, कित्याक लागून वयता, कितें यूज जातलो, कोणाक फायदो जातलो हेजो कांयच प्रमाण ना. हांगा येतले आमी बायक घेवन येतले, हांगा वाऱ्याक रावतले आनी वयतले, हेका लागून तरी यूज आसची ना. हो आमी पयसो खंय ना खंय बऱ्या कामाक यूज करपाक शकतलो. आयज तुमी पळयता आसतलो हांगा बांदपाक आमी कंटिन्युअसली घालीत आसा, प्रपोजल घालता. आमी विधानसभेन पासून मांडलेले आसा की हांगा बांद जाय. कित्याक तुमी पळयता आसतली आख्खी मँग्रोव्स जाले हांगा अफला दोमच्या कावजा हो जो एंटायर स्ट्रेच आसा. हांगा कितें जाता आख्खे ते बांद भायले बांद जे आसा ते मोडोन आख्खें उदक भितर येयलां आनी तें उदक भितर येयल्या कारणान खंय ना खंय हांगा मँग्रोव्स जाले. ही पयलीं शेतां आसली आनी त्या टायमार समज ते दुरुस्ती केल्ले जाल्यार आयज हो प्रमाण जावची नासलो. आनी हो आयज जाला तरी पूण तांकां आजून पर्यंत तो प्रपोजल क्लियर जाल्लो ना. आनी जेन्ना असो ब्रिज बांदता, समज ब्रिज बांदलेलो नाल्यार एका एक्सेस कितें तरी आसपाक जाल्लो, मात तो एक्सेस कांयच दवरूना. प्लॅनिंगूच ना. आतां GSIDC हेजो व्हडलो डिपार्टमेंट आसा तांचो प्लॅनिंगूच ना की बाबा हो कित्याक लागून आसा. सो हो डेड इन्वेस्टमेंट म्हाका असो दिसता. हो व्हायट एलिफंट म्हणूंक शकता आमी. कित्याक बेश्टो करून दवरला. हेच्या पयलीं असोच करून दवरलो आमी कंटिन्युअसली हेजेर जाप विचारता CMाक. CM आजून पर्यंत हेजेर आन्सर दिना. पूण आतां हो सद्याक आतां तरी बांदला म्हणल्यार तो आनीक हें करूंक जायना, ताका आनीक कितें दुसरो उपायच ना. पूण
तेका आनी कितें तुमच्या हितून कितें आयडिया आहा कितें यूज करपाक, कित्याक कितें तरी हितून एक इनकम सोर्स कसो येवपाक जाय, म्हणजे हिंगा कितें तरी करपाचें कितें तरी आयडिया आहा तुमची? पळय कशें आसा, आतां सद्याक हो आसा अंडर GSIDC. आतां तांकां ते आसपाक जाय कितें करता. फाल्यां समज आमी कितें हांगा टुरिजम एक्टिविटी करूंक शकता, आनी कितें करूंक शकता, आमचे कडेन एक आयडिया आसूंक शकता. मात GSIDCन ताका अप्रुवल दिवपाक जाय, कित्याक GSIDC हो बांदला कित्याक रोड एक्सेस म्हणून. आतां रोड एक्सेस खंय वयता तें कांय खबर ना. फाल्यां समज हांगा आमी एक टुरिजम एक्टिविटी करूंक सोदता, टुरिजम हॉटस्पॉट असो दाखोवंक सोदता, लोकांक हाडून टुरिस्टांक हें करून, सो तेका पासून जाल्यार आमकां अप्रुवल फ्रॉम द GSIDC जाय, अप्रुवल फ्रॉम द CM जाय. फाल्यां ते समज कांय करूंक सोदना जाल्यार आमी तेजेर फुडाकार. पूण हो एक समज तर तुमकां प्रोपोजल आहा, कित्याक प्रोफेसर रामराव वाघ आहा तो कितें म्हणटा कितें काजन शेती आहा पळय ती काजन शेती जे भाशेन हिंगा हें करूंक जाता म्हणटा तो, कितें एक ट्युरिजम ट्युरिस्टाक हाडून हिंगा काजन शेती कशी हें करता पळय ते भाशेन एक हिंगा एक प्रोजेक्ट कसो करूंक जाता म्हणटा, कित्याक सरावंडींग तेणी ऑलरेडी अक्वायर केलेलें आहा. तर हो प्रोपोजल तुमकां ये जाल्यार तुमी फॉर्वर्ड करतले गव्हर्मेंटाक? आमकां जेन्ना पळय आतां कशें आसा, हांव फॉर्वर्ड करतलो लोकां कडल्यान ते येवपाक जाय. जेन्ना ग्रामसभेक घालता, ग्रामसभेच्या लोकां कडल्यान, कित्याक फाल्यां कितें आसा, आमी एक प्रोपोजल काडलो, लोकांचो विरोध जावपाक जाय. पयलू म्हणजे लोकांक कॉन्फिडन्सान ग्रामसभेक घालून कितेंय प्रोपोजल आसा तो ग्रामसभेक घालून पास करूया. आनी तेन्ना समज दिता टुरिजमाचे थ्रू जावं आनी कित्याचे एग्रीकल्चराचे थ्रू कितें आमकां प्रोपोजल करपाक जाय, एक खाजन शेती बाबतींत कितें प्रोपोजल करपाक जाय, तो आमी फुडाकार घेवपाक, जें बरें आसा तें फुडाकार घेवपाक आमी सदांच वांगडा आसतले आनी ती काम करून घेवपाक जाय. कित्याक आमकांय जाय की ही जो एग्रो टुरिजम आसा, हो एग्रो टुरिजम एक सायडीन प्रमोट जावंक शकता, एग्रीकल्चरूय आमी वाडोवंक शकता. आनी लोकांक म्हणल्यार आयज इंटरनॅशनल टुरिस्ट येता तांकां आयज खंय ना खंय हें खूब बरें दिसता. काल पासून आमी इंटरनॅशनल जे MP जाल्ले तांकां MP जाल्ले तांकां हांगा दाखयलें, तांकां खूब बरें दिसलें आनी अशें प्रमोट जावपाक जाय. सो जेन्ना ते पळयतले ते आनी आपणाचे फ्रेंड्स फॅमिलीक जावं आनी तेंचे जे लोक आसा तांकां धाडटले आनी तशें करून आमी ते टुरिजम प्रमोट करपाक शकता. सो हो येयलो आमकां बरो प्रपोजल आसतलो आनी तो प्रपोजल घेवन म्हाका मेन म्हटल्यार आमी कितें आसा आमचे ग्रामसभेक कॉन्फिडन्सान घेवनूच ते कसलोय प्रपोजल करता तो आमी फुडें वचपाक. तर आतां इन्सिडेंट जालें, हें आतां सकयल नेमता सद्याक, तर हेका कोणे तरी जबाबदारी घेवपाची हें दिसना तुमकां? हय, पयलू म्हणजे हेका जबाबदारी घेवपाक जाय. कारण आयज तुमी पळयत आसतले सबस्टेंडेड वर्क हें आमकां दोळ्यांनी दिसता की हें ऑलरेडी नेमलेलें आसा, पोनाक गेल्लें आसा. हांव लेटर करतलो की ह्या कामाचेर की अशें सबस्टेंडेड वर्क जाल्लें आसा एंटायर स्ट्रेचार, आनी दोनूय म्हणल्यार एक PWDक एक विजिलन्साकूय रिपोर्ट धाडटलो, कित्याक विजिलन्साकूय कळपाक जाय कशी कामां चल्लेलीं आसा ती. आनी CMान सांगलां की कोण कोण अशें काम केलें, म्हणजे पयर ताणें तुमकां स्टेटमेंट दिला की अशें कोण आसा तांकां आपूण शोकस धाडटलो आनी तेंचेर एक्शन घेतलो. आतां म्हाकाय पळोवपाक जाय कितली एक्शन घेता काय, हे तुमचेच मनीस काय कितें, होय प्रश्न पडटा. तुमच्याच मनीस नाल्यार तो एक्शन घेवची ना. सो हें CMान एश्युरन्स घेवपाक जाय की कोणाक अशें जें जाल्लें आसा हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय की ही सबस्टेंडर्ड वर्क. आतां तुमी पळयता येता आसतना ते रोड बसून तेजो लेवलिंग आयज देंवला, तो सेम जाला. आतां थंय वयर चडटा आसतना सेम इश्यू जाला आनी हांगाय नेमला. सो हें तुमी पळयता आसतलें, हें नेमतलें. कित्याक नेमतलें, कित्याक हेका पायलींग जी आसा ती सारकी जावना. हें तुमी पळयता आसतलें बेश्टो फातर घातल्या, मार्शी लँड हो नॉर्मल फातर घातल्यार ते चिकलान देंवता. सो ते माती घातली, फातर घातले ना थंय जाय, ताका पायलींग जावपाक जाय, ताका सायडीच्यान ताका कॉन्क्रीट प्रॉपर पायलींग वर्क जावपाक जाय, तें जाल्लें ना. सो हें करता आसतना खंय ना खंय इंजिनियरांनी ते पळोवपाक जाय. तें म्हाका दिसना इंजिनियरान सारकें पळयलां अशें, कारण पळयल्लें नाल्यार हें देंवचें नासलें.